त्या वेळाचेर तांकां पार्टीची गरज आशिल्ली, पार्टीकी त्या मनशाची गरज आशिल्ली. पण तेन्ना पार्टीच्या कलान चलपाचें पळय जें आसा त्या खुबश्या आमदारांनी, खुबशे, आतां हांव मुद्दम तांचें एकट्याचेंच नांव घेना कारण म्हाजें व्यक्तिगत वायटपण कोणा कडेनच ना. हांव पार्टीचो अध्यक्ष ह्या नात्यान उलयता आनी अध्यक्ष ह्या नात्यानूच खुर्चेर बसला. हांव खुर्चेर अध्यक्ष आनी हळू खुर्चेच्या सायडीन बसतलो आनी हांव व्यक्तिगत वेगळेच तर करतलो जाल्यार हांव दुतोंडी, हांव म्हज्या पक्षा कडेन प्रतारणा करता. आनी म्हणून हांव जें उलयता की अशे अनेक जाण आसा जे त्या हातूंतल्यान येवनात पण ते लूज टॉक्स आसा ते करतले, ते उलयतले, कारण तांकां अजून पार्टीची सिस्टम अजून तांकां अजून खबर ना. घडये त्या लोकां मदीं वचून ते जिखून येता आसतले. आमची तिकेट आसतली त्या वेळाचेर तांकां एक 5,000 आमची मतां आसतली, ती मेळटा आसतली, ना मेळटा आसतली. सगळो विशय हो नंबर गेम, ही वोट गेम आनी नंबर गेम. पण पार्टी म्हणून, पार्टीचे म्हणून अशे प्रत्येक मतदारसंघान खापे अशे 2,000 अशे कार्यकर्ते आसात जांकां अजुनूय आवडटा, अजुनूय पार्टीच्या त्या हातूंतल्यान भितर काम करूनच पार्टी फुडें आयल्या. पार्टी अशीच फुडें आयली ना, पार्टी 2 वयल्यान आज 303 जाली, परत सकयल गेली, परत वयर आयली. पार्टीन सगळे चड उतार पळयल्या. पार्टीचे सर्वे सर्वाय केन्नाय म्हणटात, केन्ना केन्ना पार्टी सकयल म्हणजे परत मातशें आमकां नव्यान सुरवात करपाक पडल्यार कोता येता, पण आमी बेसीस तो खपून घेवचे ना.